बॅक टू माय चॅनल. हांव तुमचे होस्ट एंड डोस्ट आणि विनायक तुमच्या मुखार आयज घेवन येतले रेसिपीज घेवन येता. तशेंच आयज हांव करपा आसा प्रॉन्स पापड रोल. जर आयचो तुमकां व्हिडिओ जर लायक जाता तर लायक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा आणि प्लीज माझा व्हिडिओ स्किप करनासतना कंटिन्यू पळयात. Hi friends, my name is Ashwin Naik आणि ही माझी मम्मा आणि ती आज रेसिपी करतली. तुमका जरी रेसिपी आवडतली तर लाईक, शेअर, सबस्क्राईब. बाय. प्रॉन्स पापड रोल करपाक आयज कितें आमी घेतला पळय सामान ते आयज माझे बाय सांगतले तुमकां. हे विनेगर, ही ऑयल, ही सुंगटां, ही आले लसणाची पेस्ट आणि यो गरम मसाला, मिरची पावडर, ही हळद, हे सॉस, हे मीठ आणि हे पापड, अनियन, हे टोमॅटो आणि ही कोथमीर. रोल करपाक आयज माझे बाय अश्मी म्हाका हेल्प करतले. चला तर आयची रेसिपी प्रॉन्स पापड रोल स्टार्ट करूया. करपाक आमी पयली तेल घालूया. घातली 3 चमचे. मातशें तेल गरम जावनी व्हडलो गॅस करता हांव आनी मागीर कांदो आमी फ्राय करूया. ही कांदो फ्राय करतली. तांबडो कांदो फ्राय केला मागीर टमाट घालूया. आता कांदो फ्राय झाला, आता मी टमाट घालतली. आता आमी फ्राय करतली. फ्राय करूया. आले लसणाची पेस्ट घालतली. अर्धो चमचो आले लसणाची पेस्ट घालून मिक्स करूया. आम्ही कट केलेले प्रॉन्स ते आम्ही आता घालतली. बारीक प्रॉन्स चॉप करून घेवपाचे आनी घालपाचे. मिक्स करून घेवया प्रॉन्स आमी. नाका बाय. आमी हळद घालतली आता. हाफ टेबल स्पून हळद, आणि मागीर आम्ही घालतली हाफ टेबल स्पून चिली पावडर, चमचो आम्ही गरम मसाला देतली. सॉस घालतली आम्ही आता. 1 चमचो टोमॅटो सॉस घालतली. चवीनुसार मीठ घालूया. कांय वापरला 3 टमाट, 3 कांदे. आता हे बरे फ्राय जातले. मिक्स करून घेऊया. आम्ही 2 टीस्पून विनेगर घालतली. एका फ्राय करतली. आता आम्ही झाकून दवरूया. मातशें वाव, क्या खुशबू है यार. शिजोवन कोथमीर ऍड करूया. मिक्स करून घेता. धा मिनटां शिजत दवरलेले हांवें. स्टफ प्रॉन्स शिजलेले आसा. गॅस बंद करूया. प्रॉन्स पापड रोल फ्राय करपाक हांवें तांतयां घेतला आनी पापड घेतला. तांतयान बडोवन घेतलेलो आसा आनी तो मातसो वयर धरतात कित्याक ते देंवनी सगळें. त्याला उजळतो घालूया. करता तो
तातयान बुडोवन पापड आमी असो रॅप करूंक जाय स्टफ घालून आणि आता डीप फ्राय करूया. बरो कुरकुरीत जावन पापड परतून घेऊया आणि खऱ्यांनी इतली यम्मी पापड रेसिपी हा ही प्रॉन्स पापड रेसिपी मुद्दम तुम्ही करून पळयात, तुमका खऱ्यांनीच आवडटली. पापड बरे क्रंची जाला त्यात आम्ही काढून घेऊया. कुरकुरीत झाला बरे. हॅलो एव्हरीवन, आमची आता प्राउन्स पापड रोल रेडी असा. तुमका आवडली ही डिश जाल्यार लाईक, शेअर, सबस्क्राईब. आमचो आयचो डिश रेडी असा प्रॉन्स पापड रोल. जर आयची रेसिपी तुमका लाईक जाला तर लाईक, शेअर आणि सबस्क्राईब करा आणि प्लीज कमेंट बॉक्सान कमेंट करून सांगा म्हाका आयचो डिश माझो कसो जाला तो. बरें तर